नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर राजेश वजरीकार हांणी बरयल्लें दिवचल तालुक्याचें हें खबरापत्र. वाचपी राजश्री कामत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हें सपन साकार करतले जाल्यार एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशींग, डेरी तशेंच फ्लावरी हे 5 घटक खूब म्हत्वपूर्ण आसा आनी ह्या 5 घटकांचो वापर करून नवीन पद्दत तशेंच विज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान जर शेती केली जाल्यार शेतकामती स्वताचो तशेंच राज्याची उदरगत करूंक शकतात. गोंय सरकार हाचे मुखार कृषी कार्डाच्या मार्फत दर एका शेतकऱ्याक 5 लाख रुपया पर्यंत रीण दितले आनी ह्या सगळ्या शेतकी खात्याच्या येवजणेचो उपयोग करून चडांत चड तरणाट्यांनी शेती वेवसायांत येवचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय सरकाराच्या कृषी खात्यान सांखळेच्या रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ल्या कृषी मेळाव्यात मुख्यमंत्री उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा शेतकी खात्याचे अधिकारी तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. किशोर भावे, वरद सामंत तशेंच कृष्णा सिनारी हांचे सारक्या तरणाट्या शेतकामत्यांनी विज्ञानीक आनी तंत्रज्ञानाचो उपयोग करून शेती बागायतीच्या माध्यमांतल्यान आर्थीक फायदो करून घेतला. तांच्या पावलार पावल दवरून आनी तांचो आदर्श नदरे मुखार दवरून हेर शेतकामत्यांनी शेतीच्या माध्यमांतल्यान स्वताची उदरगत घडोवची अशें आवाहन ह्या वेळार मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. दिवचल मये सांखळी मतदारसंघात विंगड भागांनी पारंपारीक शिगमोत्सव उमेदीन सुरू जालो. शिगमोत्सवाच्या निमतान सांखळे, मये, मुळगांव, वजरी, विर्डी, कुडणे, कारापूर, विठ्ठलापूर, पिळगांव, नार्वे, हरवळे पारंपारीक शिगमो जालो. हातूंत पारंपारीक होळी उबारप, रोमटामेळ पथकां घेवन घराघरांत वचप, धुलीवंदन असो आस्पाव आशिल्लो. सांखळे मतदारसंघात कुडणे, दिवचल मतदारसंघात साळ तशेंच मये मतदारसंघात पिळगांव हांगा वर्सुकी पद्दती प्रमाण पारंपारीक गडे उत्सव उमेदीन मनयलो. ह्या वेळार व्हडा प्रमाणांत लोक हजर आशिल्ले. मये मतदारसंघात हळडणवाडी मये हांगा जिल्लो पंचायत फंडाच्या अंतर्गत श्री लईराई जात्रा धोंडाच्या व्रता खातीर मंडप उबारपाच्या विशीं बुन्यादी फातर घालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हजर आशिल्ले. तांचे वांगडा मये जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर चोडणकार, सरपंच कृष्णा चोडणकार, वर्षा गडेकार आनी पंच वांगडी आनी धोंड हजर आशिल्ले. जिल्लो पंचायत फंडाच्या अंतर्गत हो मंडप उबारतले आनी ह्या वरवीं गोंयची एक फामाद जात्रा आशिल्ली लईराई जात्राच्या धोंडांची बरी वेवस्था जातली अशें मत आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी उक्तायलें. गोंय तियात्र अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोडपालवान 23 मार्चाक सांखळेच्या रवींद्र भवनात कोंकणी गितांची कार्यावळ जाली. गोवा तियात्र अकादमी आनी रवींद्र भवन सांखळी हांच्या जोडपालवान ही कार्यावळ रवींद्र भवनाच्या मुखेल सभाघरांत जाली. ह्या सुवाळ्याक गोवा तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा, सांखळी रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्तराम चिमुलकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. साहित्य मंथन सत्तरी आनी श्री सातेरी केळबाई घाडवंश देवस्थान रावण सत्तरी हांचे जोडपालवान हालींच 4थें ग्रामीण साहित्य संमेलन जालें. ह्या संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक पर्य मतदारसंघाची आमदार डॉ. देविया राणी आशिल्ली. तांच्या सांगातान ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो कार्यावळीचे अध्यक्ष म्हणून हजर आशिल्ले. मुखेल सोयरे म्हणून केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत प्राध्यापक प्रवीण बांदेकार, संमेलनाचे अध्यक्ष कमळाकर म्हाळशी, केरी जिल्लो पंचायत वांगडी देवयानी गांवस, केरीची सरपंच सुप्रिया गांवस, साहित्य मंथन सत्तरीचे अध्यक्ष काशीनाथ नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. दिवचल म्हालांतल्या मये तलावाक गतवैभव मेळोवन दिवपा खातीर आनी मये तलावाचो प्रचार आनी प्रसार करपा खातीर हालींच मये पॉलिटेक्नीक खेळामार मये महोत्सवाचें आयोजन जालें. गोंय पर्यटन महामंडळाच्या पालवान जाल्ल्या ह्या महोत्सवाक मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट तशेंच गोंय पर्यटन खात्याचे उपसंचालक दीपक नार्वेकार आनी हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. सांखळी नगरपालिका वाठारांत रावपी सगळ्या नागरिकांनी आनी दुकानदारांनी नगरपालिका कार्यालयांत येवन वर्सुकी घरपट्टी तशेंच वेवसायीक कर बेगोबेग भरचो अशें आवाहन नगरपालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हांणी म्हळां. दर वर्सा प्रमाण दिवचल तालुक्यांत अंदू वर्सा काजू उत्पादन तशेंच काजूचें पीक खूब कमी प्रमाणांत आयलां. काजूचें पीक घेवपी शेतकारां मदीं तशेंच काजू बागायतदारां मदीं हुस्क्याचें वातावरण निर्माण जालां. अदीं मदीं पडपी पावस, थंडी आनी विचित्र हवामानाक लागून अंदू वर्सा काजूच्या पिकाचें प्रमाण कमी आयलां. वायट हवामानाक लागून चवर आयिल्लो काजू दवाक लागून पिड्ड्यार जाला. दिवचल म्हालांतल्या मये मतदारसंघांतल्या कारापूर सरवण ग्रामपंचायतीच्या नवीन इमारतीचें उक्तावण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. तांचे वांगडा मानाचे सोयरे म्हणून मये मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, कारापूर सरवण ग्रामपंचायतीची सरपंच तन्वी सावंत, जिल्लो पंचायत वांगडी महेश सावंत आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आपल्या गांवाची आनी पंचायत वाठाराची नितळसाण राखपा खातीर ग्रामपंचायतीन तशेंच ग्रामपंचायतीच्या पंच सदस्यांनी मेहनत करपाची गरज आसा. आपल्या परिसराक निवळ दवरून आपल्या ग्रामपंचायतीक गोंयांतली आदर्श पंचायत करपा खातीर पावल उबारपाची गरज आसा अशें ह्या वेळार मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. सांखळी शिगमोत्सव समिती आनी गोंय पर्यटन खातें हांचे जोडपालवान शिगमोत्सव महोत्सवाचें आयोजन जालें. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तावण केलें. उपरांत डेस्टिनी म्युझीक अकॅडमी संगीताची कार्यावळ जाली आनी इतल्यान राजेश वजरीकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दिवचल तालुक्याचें खबरापत्र सोंपलें. नमस्कार.